தந்தையே ஆராதனே இயேசுவே ஆராதனே ஆத்மனே த்ரியேக தேவனே ஆராதனே தந்தையே ஆராதனே இயேசுவே ஆத்மனே த்ரியேக தேவனே
जय मुखरासा पवित प्रसाद केवल तुझा निमजामचा त्या उगडासा खातीर जिजून केलो त्याग दाखयलो मोग मान ताका आसतना आमकां कशें दिलां एक आत्मे खान जावन म्हणल्या विशयान परत परत तुज्या म्हणजे आमच्या उगडासा काडचे खातीर तेजेज बरी आमचें जिवीत नितळ निस्कळ निर्मळ पवित्रपणान सांबाळच्या खातीर ताका आमी सेवच्या खातीर ताका आमी संपूर्ण तरान वळखून सत्मानच्या खातीर जेजू जावं सजीवीत असो उंडो जेजूनस म्हणे मोहिजेन तुमकां सर्गीन संवंडो दिवंक ना सर्गीन संवंडो बाप तुमकां दिता आनी हांवच तो सर्गीन संवंडो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो म्हणालो जेस आतां जेस जुमळ्ळ्या वंड्याक म्हणजे देवाचे उतार जाले मनीस जेजू तय देवाचे उतार जाले प्रत्यक्ष जेजू तय देवाच्या सारख्याने स्वरूप प्रत्यक्ष जाल्यान जेजू तय त्या उतरावरवी बापाच्या सारख्या स्वरूप संपूर्ण तरान जेजू तय येऊन बिडार करूंक लागले त्यांचो उतार आम्ही स्वीकार करता तर देवाचे उतार आम्ही आत्मीक खान जाऊन सेवता तर आज आमकांय जिवीत राखून आसा देखून जेजू म्हळ्यार वयल्यान जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन उमतोनच्या मापान तें दिवं मनीस हुंड्या वरवीं जियेन आपोवन देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरां वरवीं जियेत आज त्या देवाच्या उतरान आमकां खंयसर हाणपा वयलां म्हणलें आमकां आमी विसारी देवाचें उतर आयकोनच्या पयलें वळखोनच्या पयलें जाणा जावनच्या पयलें हें समजून घेवच्या पयलें आमी खंय आसले कितें जावन आसल्या कितलो खाळोख आमचे थंय आसल्लो कितली ना समजणी आमचे थंय आसली कितली पितीसपण आमी आदारलेली अर्थ नसलेली जिणी आमी जियेल्या मात्र न्ही ह्या संवसाराक आशेवन चिटकोन लाबदोन देव न्हय जाल्यांक देव म्हणून सत मानून जायते आमी होगडायल्ले पण देवाच्या उतर आमकां सत जाणा जाल्ल्या नंतर त्या घडी येता ही घडी पर्यंत आज आमकां जिवीत लाभलां ताज्या उतरां मारी पात्रांनी आमकां जिवीत दिलां ताज्या पवित्र आत्म्या मुखांत ताणें आमकां पवित्र केलां आत्मी खान जावन ताजें उतार दिलां आत्मी पिवान जावन पवित्र आत्म्याची झर कुरपा ताणें आमकां दिल्या त्या देखून आज आत्मीक भलायकी आमकां लाभल्या रगत वरून कुसार म्हणून ताणें आमकां सुटका सोडून जेवन दिल्या मात्र न्ही ताजो वर्त मोग ताणें आमकां उतरान मात्र न्ही कर्ण्यांनी दाखयला सत आमकां कळीत केलां नीत आमकां कशी आमी पाळी जे म्हण म्हणली वाट दाखोवन दिल्या आज कारण ताज्या उतरा वरवीं ताणें आमकां दोन नितळ कर नवी केल्यांत विंसून विंगडकन ताज्या सेवेक ताणें आमकां आपोवन त्या सेवेंत आमकां दवरल्यांत ताजो दैवीक उजवाड दिवन सर ताचो काळोख आमच्या तोंड ताणें खाण उडयला खरी जनवाय ह्या जनवाय रुपा तोच जानवर रुपया बापाकच आमच्या थंय बिडार करूंक ताणें आमकां तयार केला हे सगळे देवाच्या उतरां मुखांत आमी जोडलां देखून देवाचे उतार जावन सत्मी खान खरें खान आनी पवित्रात्मा दिता ती कुरपा जावं आसा खरें पिवान हें सामकां लाबलां जेजूतावन नवें जिवन Thank you.
मेन तुझा जेजू मका बरलाय मुगान तुझा मका पटलून दरलाय जेजू कृपेन तुझा जेजू मका बरलाय जीवी दिलाय जेजू जीवी दिलाय उदार पणान तुवे जीवी दिलाय जीवी दिलाय जेजू जीवी दिलाय उदार पणान तुवे जीवी सुड़का दिलाय जेजू नीति तुझा मका वरदा केलाय जीवी दिलाय जेजू जीवी दिलाय उधार पणान तुवे जीवी दिलाय जीवी दिलाय जेजू जीवी दिलाय उधार पणान तुवे जीवी दिलाय जीवी दिलाय जेजू जीवी।
आजू जेजून ताकाच आमच्या खातीर संपूर्ण तरान बापाक समर्पित केला. एक जिवे बलिदान जावन, एक खरें बलिदान जावन. देखून जेजून आपल्याशें सांग म्हळें, म्हजें मांस तुमी खेल्लें करीत, म्हजें रगत तुमी पियेल्लें करीत, तुमकां म्हजें तें जिवीत आसचें ना म्हणून. हें ताणें सांगलें मात्र न्ही, रुजू केलें त्या कुर्साच्या मोटना मुखांत. आपलें रगत वारून, आपली कूड कुर्साक खिळावन, आमकां पातकांतलें सोडून ताणें जिवीत सोडून दिलें. ना तर आमी आनीकय पदकांत आसते आसल्या, आमकां पदकांचे बक्षणें मेळटें ना आसलें, आमी संपूर्ण तरान नासून वेते आसल्या. अशें ताणें तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत जोडून दिलां. ताज्या कुर्साच्या मरणा मुखांत आनी रक्ताच्या वारवणे मुखांत, रगत वरण कुसार मरून ताणें तुजी म्हजी आमची सोडवण केल्या. आमी आमच्या पदकांत मेल्ल्या, पूण ताच्या त्या कुसाच्या मरणा मुखांत रक्ताच्या वरवणे मुखांत आमकां परत पदकांच्या बक्षांनी जोडून देऊन ताणें आमकां जिवीत जोडून दिलां. देखून आज आमी जियेता स्वतंत्र जावन, सुटका सोडवून आपणावन, सैताच्या बंद पसंतले बंद धड्यांतले ताणें आमकां सोडयलां. सैतानाची सर खांबां ताणें नाश करून उडयल्यान, त्या सैतानाच्या कुतांत्र्यान तावन ताणें आमकां विंगड केलां, त्या पदकांच्या वस्या तावन आमकां विंगड केलां. आनी एक पवित्र राष्ट्र जावन, विंसून काडलेली पर्सा जावन, एक रयाळ येजक वर्ग जावन, देवाचें भुरगीं जावन जिवचें भक्तांनी आमकां जोडून दिलां. हें साध्य जालें ताज्या उतरां मुखांत्र. आमी सत जाणां जाल्या ताज्या उतरां मुखांत्र ताणें केल्लो त्याग सक्रिफीस कितें म्हणलें आमकां कळ्ळी जालां. ताज्या उतरां मुखांत जेज ते मातरमसो खरो भावार्थ आमकां ताणें उपजासो केला. पयलें आमचो भावार्थ जेज ते नातल्लो, भावार्थांत आमी दंडळ्ळ्या, जावं पुरो आमचो भावार्थ जेजूचेर मात्र न्ही आसतना जायत्यांचेर आसल्लो, कित्याक आमी पटोवन पडिल्ल्या. देवाच्या उतरांची जाणवाय नासतना आमी पटोवन पडिल्ल्या. जायत्य संगती आमकां कळीत नातल्ल्यो, समजनातल्ले, पूण आतां सारकें आमकां समजता. देवाचें उतर आयकता आसतना, वाचता आसतना, नियाळ करता आसतना, देवाच्या उतरां मुखांत सर सता मिस्तर गोट सर्गीच्या राजाचे आमकां संपूर्णतना समजोवच्या रितीन तो कळीत करता आसतना आमच्या भावार्थांत आमी घट जाल्या. देखून जेजून तुज्या खातीर, म्हज्या खातीर, आमच्या खातीर, हर एकल्या खातीर केल्लो त्याग सक्रिफीस परत आमच्या उगडा सकाळी म्हजे खातीर, म्हजे पासून म्हजो जेजू कुरसार मेलो, पदकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो. Thank you.
मुझे कती मुझे पासो मोसो जेजू कुर्सार मेलो Thank you.
जेसु कुर्सार मेलो सच्चा बलिदानान परत परत जसो त्याग आणि सक्रिपीस आम्ही उगडास करता मात्र नाही पोय सक्रमंताच्या आराधना वेळारी कशें ताणें ताकाच संपूर्ण तरान मोडला आनी आमकां आत्मीक खान जावन ताकाच ताणें समर्पीत केला हें आमी जाणा जाता. आमचो भावार्थ बरसोपातीन विश्वास ताजेर एकल्याचेर मात्र कणसवन जियोंक देवाचो उतार आमकां परत परत उगडासा काडटा. हें तुमी करात म्हज्या उगडासाक म्हणालो जेस. देखून जितले पावटी आमी त्या संस्कारलेल्या कालसांतले पियेता आनी जितले पावटी आमी तो उंडो मोडता ताज्या उगडासाक तें आमी करता पूण त्या वरी आमकां जिवीत लाबना. पूण ताजे उतार आमी स्विकार केल्ल्या वेळार ताजे उतार आमी सत मानलेल्या वेळार जिजो एकलोच समी म्हणून आमच्या वोंटांनी आमी उसारलेल्या वेळार आनी ताका मेल्ल्यांतलो बापान जिवंत कन उठयला म्हळ्यार सत आमी मानून घेता तर ताच्या जिवनपणांत आमी भागीदार जातल्या म्हणलो बरोसो आमी उसारता तर आमकां सोडवन लाभतले म्हणटा देवाचे उतार.
जिस दिन मणे जो कौन मुझे मांस खाता रगत पीता तो ससनाक जीता म्हणजे कोण ताजे उतार स्वीकार करता त्या उतरा प्रमाणे जीवन जेजूचे जीवित अपनायता ताजे कण घेता तो जेजूच्या त्या जीवितांत भाग घेता. आज परत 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 ताणें केलो त्याग आनी सक्रिपीस ताणें दाखयलो तो मोग तुझ्यान म्हणजे आमच्या उगडासाक हाडच्या खातीर आमी दोन परमेश्वराचे बलिदानां मुखांतर ह्या आराधना मुखांतर ह्या जैत्या कंतरा मुखांतर गीता मुखांतर गायना मुखांतर जिवीताचें खान कितें म्हणलें आमी परत परत आमच्या उगडासाक हाडटा मात्र न्ही त्या जिवीताच्या खानान आमकां खंयसर हाण पावयला म्हणलें आमी जाणा जाता. आमचो भावार्थ बरो सोपातीन विश्वास मात्र आनी आमची खरी भक्त जेजू तें आमचो संबंद जेजू तें आनी जेजूक वळखल्ल्या ताज्या भुरग्यां तय मात्र आनी हें जिवीत आपणावन ही जाल्ली ती बदलावन आमचें तें पळोवन हेरांनी जेजूक वळखा जय म्हणून त्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवंक आमकां वाट उक्ती जाता. देखून ह्या भावार्थाक साक्ष जावंक आमी खुशी बरी जेजू तें आमकां जिवीत मेळ्ळां म्हणल्यार त्या जिविताक आमी साक्ष जावंक खुशी बरी आमच्या जिवितांत जाल्ली बदलावान पळोवन हेरांनी जेजूक वळखोवच्या खातीर जेजूशी येवच्या खातीर आमच्या जिणेचें तें रुपांतर जावन जिवंक आमी खुशी बरी संवसाराच्या सालीक फाट करून जेजूच्या जिविताक आमी वाट धरून चलोंक ताजें जिवीत आमचें गण घेवंक आमी ताजो आदरणीय आशिर्वाद करपा मागी आनी गाविया. पश्चाताप पवननगे कळिसु निन्नरतरे
ಸಂತತಿ ಶುದ್ಧಗೊಳಿಸು ಪಶ್ಚಾತ್ತಾಪವ ನನಗೆ ಕಳಿಸು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿ ಶುದ್ಧಗೊಳಿಸು ನಿನ್ನ ಜ್ಯೋತಿಯಲಿ ಬೆಳಗಿಸು जीवित चेंखान खरें खान अमखा मेल छा पैले आमचे थे जीवासल पण जीवित नातिल्ले आमचे थे श्वासासल पण आत्म नातिल्लो आम्ही या संसारांत हेरां समे आसल्या पण जेजू समे एकवट आमकां नातिल्लो काळोखांत आमी जियेतल्या उजवाड आमी होगडायल्लो सत कितें आमी नेनासल्या
असतांत आमी जीव नासल्या, नीत पाळी नासतना अनीत आमी आदारू नासल्या, आमच्या सशक्तेचेर आमच्या तजानव्याचेर वा बोळाचेर आमी होंदवन जीव नासल्या, नातली शांती ना समाधान ना संतोष ना उल्लास ना मोग ना मैपास ना धैर ना भोळ ना कुडीची आत्म्याची बरी भलायकी हें सकळ आमच्या थंय नातल्लें. आमचो भावार्थ दंडळ्ळो, आमचो शेवट कितें म्हळ्यार आमकां कळीत नातल्लें. सासणाचें जिवीत आसा म्हणलें आमी नेना आसल्या. सर्गीच्या रासाचें गूट मिस्तर आमकां कोणें सांगूंक नातल्लें. खरी जनवाय समजनी आमकां नातल्ली. देखून आमी आमच्या जिवितांत सयर भयर जावन जीव नासल्ले, ना सोसनिकाय ना सादे पोन्या बळे पोन्या कालते पोन आमचे थंय जावं प्रभु बदलाक. हांव म्हजे म्हाका म्हळ्ळें चिंता भांकार गर्व स्वार्थ आमच्या थंय भरुल्लो जायती आळसाय आमच्या थंय आसली. कुडीच्या खुशालकाय एकच आमी आशेवन जीवन आसल्या. खाना जेवणाचेर आमचो वर बसो हें सकट आमच्या जिवितांत पयलें आसल्लें. कित्याक कुडीच्या खाना खातीर आमी आशेतल्या, कुडीच्या दादोसक्या खातीर आमी जियेतल्या. पूण हें आत्मीक खान तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्ल्या दिसा हांवें नवें जिवीत सता नितीची वाट आपणायल्या आमी दैवीक सकत करंस जालां आमचें जिवीत सुफळ उर्जीत. कितें आमकां लाभलां ह्या खाणा वरवीं तें परत आमी आमच्या उगडासा खाटया आनी व्हडा मापान जायत्या मापान आनी चड आनी चड तें आपणावंक देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी देवाच्या उतरां सत म्हण मानून घेवंक जेजू सारकें जिवीत आमचें करूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपाक मागीर आनी गावया. उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी ओथा जावन आसा दैवीक सकळ उतार करता जिवीत उरची. उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सकळ उतार करता जिवीत उरची. उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सस्नाचे. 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 उतार उरता सर्वाय काळा
उतर देवाचे उतर बापाचे उतर सर्गीचे उतर ससनाचे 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 आज आमची आत्मिक तान आणि आमची आत्मिक भूक कुडीच्या भुके परस चढ कुडीच्या ताने परस चढ असूक जाय कित्याक देवाचे उतार सांगता कूड खंयच्याक सोपकारान कूड तुजी म्हजी आमच्या खंयच्याक सोपकारान जीव दिवन सोप्रेरक आत्म्यान जेजो म्हणालो जीव दिवन सोप्रेरक आत्म्यान हांव उलयलां तीं उतरां तुमकां जिवीत दितात म्हणून खरेंच तुका जिवीत जाय देवाच्या उतरांची चड आनी चड भूक घेवन ये तुका जिवीत जोडूंक जाय ते आत्मीक थान घेवन ये जेजू सरशी दावीद राय म्हणटा न्ही गी कशें एक मेरू एक चितळ एक जिंके नितळ जरीक आशेता तशें नितळ जर देवाचे उतार जावन आसा ती नितळ जर तुजी आनी म्हजी आमची आत्मीक थान भागोवची जर देवाचे उतार जावन आसा तें आत्मीक खाण सर्गींचें खाण सर्गींचें मानना तुजी आनी म्हजी भूक थांबोवची इवन आसता तीस भूक आमचें तें वाडो आनी सोड तिचं थान आमच्या ते वाडो आणि सोड ती भूक थांबोवच्या खातीर आनी थान भागोवच्या खातीर आमी कितले पावटी आमकां देवाचें उतर आयकूंक साद जाता ह्या देवाचें उतर वाचून नियाळ करूंक साद जाता देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां साद जाता खंयसर ते आमकां नितळ झरी बरी मेळटा ह्या सगळींच्या मान्ना बरी आपट्टू दूद जावन मेळटा मोहप्रास गॉड जावन मेळटा तें जोडूंक आमी जेजू सरशी नेवया जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आश येता तशें तुज्या मोगाक हांव लाले तां जेजू म्हणून ते जेजू मुखार आमी दिंबी घालया आनी गावया Thank you.
आणि पवित्रात्मा आमचे सर्वांचे आमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचे अंगस सेवा देतल्या सहसेवकांचे तसेच अंगा येऊन जे गोळ कल्या ख्रिस्ताचे म्हणल्या सर आमच्या भाऊ बहिणीचे देव आपला आशीर्वाद घालू वसुनियात ख्रिस्तच्या शांती समाधाने तुमका धारता देवाची वडकार जीव दातारा हरसन गाव्या जीवी दिल्या हरसन गाव्या कुरुपे वंता हरसन गाव्या ससाचा बापा हरसन गाव्या जीव दातारा हरसन गाव्या जीवी दिल्या हरसन गाव्या कुरुपे वंता हरसन गाव्या हरसुन गाव्या हरसुन गाव्या हरसुन गाव्या हरसुन गाव्या आम्ही हरसुन गाव्या हरसुन गाव्या
हर सुन गाव्या, हर सुन गाव्या।